मोगचनो देवी ग्लोरी तिरुमंदिर कार्नाड मुल्की तावनो तुमकां हांव स्वागत मागतां. जशें तुमी जाणा आसात, आमच्या मंदिरांत हर एक म्हयन्यांत सुखान आसतना 2 हफ्ते कुंगनिरे तिऱ्यो आमी चलोवन आसां. जुलायच्या 12 तारीखेर आयतारा संजेर तावनो 17 तारीख शुक्रारा सकाळी पर्यंत लग्न जातल्या जोड्यांक विशेष रितीर वूड बी कपल्स रिट्रीट. जुलायच्या 20 आनी 6 तारीखे तावन 30 आनी 1 तारीखे पर्यंत जुलाय 26 to 31 प्रायवंतां खातीर उचित वस्ते रितीर आसतली. आनी सडीत माहितीक आमच्या दफ्तराक तुमी संपर्क करा. आमचे वेबसायट आसा www.dccmulki.in आनी आमचो यूट्यूब डिवायन कॉल सेंटर मुल्की ह्या विळासाक तुमी संपर्क करियेत. सर्विस पराता नावाड्या महिमा ताची गाजोव्या वैभव ताचो प्रगट्या. वंदिया सर्विस पराता नावाड्या महिमा ताची गाजोव्या वैभव ताचो प्रगट्या. गीताची गाव्या मधुरादान गाव्या स्तुती ताची उल्हासान. बाप तो सर्वांचो मोगान आमकां पोसो बाप तो अधीक मोगाचो. वंदिया सर्विस पराता नावाड्या महिमा ताची गाजोव्या वैभव ताचो प्रगट्या. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट सदांकाळ तुमचे सवे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्त थंय भोव मोगाचे न्हू. साद्या काळाच्या 15व्या आयताराची लितुर्जी आमी संभ्रमून आसा. हर एक पोटी मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटेली जाता आसतना आमी सर्गींचे नागरीक म्हणलें सत परतून परतून आमकां उगडापें जाता. सर्गींचे नागरीक जावन कशें आमी जिये जाय म्हणून वाचपा मुखांत्र सर्वेस्पर देवूच आमकां स्वता उगडापी करता. आमच्या जिवितांत देव आमकां आपयता आनी देव आमकां धाडटा. हेच्या वांजेलांत आमी वाचतल्या आनी आयकतल्या जेजू 12 जाणां आपोस्तलांक आपणा सरशीं आपयता आनी उपरांत तो तांकां धाडटा. सोम्याक आपोडच्यांत वर्ती सखत आमची जाता. सोम्याक आमी आपडटा आसतना चड आनी चड आमी बदलता. आमचे थंय परिवर्तन जाता. आमचे थंय एक नवें साव येता आनी उपरांत देव आमकां धाडटा. जशें 12 जाणां आपोस्तलांक देवान धाडलें म्हाका आनी तुका देव धाडटा. कित्याक धाडटा? देवा थंय जें कितें आमी अनुभव करता तें हेरां सांगता वांटूंक देव धाडटा. तर आमकां हर एकल्यांक देवाचें एक प्रत्येक विशेष आपोवणें आसा आनी हें विशेष प्रत्येक आनी वर्तें आपोवणें कितें म्हण आमोस समजलो आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकतल्या. सांपावली दुसऱ्या वाचपांत आमकां विवर्शिता
आमकां कसलें आपोवणें मेळ्ळां संवसाराच्या स्थापने आदींच देवान त्या आपोवण्या खातीर आमकां कशें विंचलां नेमलां आनी जेजूय आमकां स्पश्ट करता ताणें आमकां विंचून काडल्यात. तर मोगाच्यानो ह्या संवसारांत आमी आयल्या तर देवाचेंच मिसांव घेवन आमी आयल्या. ते मिसांव आमी आमच्या जिवितांत तें जारी करूंक आसा. कितले आमी जारी केलां म्हणून हर एका मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी आमच्याच अंतस्करणाची आमी परिक्षा करची. तर एक घडीभर आमी दोळे धांपया. देवान आमकां एक वर्तें मिसांव दिलां. तें मिसांव हांवें तुवें तें जारी करीचें. सोम्या लागीं सरचें, सोम्याक आपडचें आनी उपरांत वचोन सोम्याच्या मोगान भरोवन आमच्या कुटुंबांत आमच्या सेसामारा आमच्या फिरगजेंत सगळ्या संवसारांत आमी हेरांक आपडचें. हें मिसांव जारी करता आसतना आमकां सबार अडखळ्यो येतात. सबार बंदड्यो आमकां आसतात. वायट संवयो आसतात जी कितें आमच्या जिवितांत देवाक मानवान तसलें आसा तें आमी स्विकार कर. देवा कडचें बक्षणें आमी मागया. पयलें अडखळ आमच्या जिवितांत जावन आसा आमचे थंय आसची कुडी रक्ताच्यो वंदवण्यो, कुडीच्यो ताळण्यो. ह्या ताळण्या वरवीं देवान दिल्लें मिसांव जारी करूंक आमी चुकोवन पडल्या. तर देवा बापा कडचें बक्षणें आमी मागया. काकूल कर आमची आबा बाबा, काकूल कर आमची, काकूल कर आमची आबा बाबा, काकूल कर आमची, काकूल कर आमची आबा बाबा, काकूल कर आमची, काकूल कर आमची आबा बाबा, काकूल कर आमची. आमचो नियाळ आमी मंदरशियां दोळे धांपून देवान दिल्लें मिसांव जारी करता आसतना आमच्या जिवितांत येतात ताळण्यो आमच्याच जिवाच्यो. जिवितांत नांव खामयचें, सकाळां हुजीर महान जायचें, सकाळांनी आमकां शाबासकी पाठयची. असल्या ताळण्या वरवीं आमचें मिसांव आमी विसरता आनी संवसारीच मिसांवांक आमी लब जाता. तर सोम्या कडचें आमी बक्षणें मागया. जेजू काकूत कर आमची, काकूत कर आमची, सुम्या जेजू काकूत कर आमची, काकूत कर आमची, सुम्या जेजू काकूत कर आमची, काकूत कर आमची, सोम्या जेजू काकूत कर आमची. तिसरी ताळणी जावन आसा आत्म्याची ताळणी. देवूच ना म्हणच्या तसलीं चिंतना आमचें तें उदेतात. देव आसल्यारय कितेंच देवाक पडोवन वचोना. याद आमी देवाक परवा करिना. संवसारी आस्त बदीक, संवसारी खुशालाय, मजा, संतोष आनी संवसारी संगती पुरो म्हाका म्हणून आत्म्याच्या ताळणेक आमी वळख जाता. देवातावन आमी पयस सरता. पवित्र आत्म्याक आमी लक्ष दिना. आमी काळजांत तावन बक्षणें मागया. काकूत कर आमची पवित्र आत्म्या, काकूत कर आमची,
काकूल कर आमची पवित्रत्म्या काकूल कर आमची काकूल कर आमची पवित्रत्म्या काकूल कर आमची काकूल कर आमची पवित्रत्म्या काकूल कर आमची. सर पदवीदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. देवान आमकां बक्षिलां नव्या जिविताची कृपा देव आमकां दिता देखून ताका आमी महिमा दिवया. महिमा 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 देवा ओ सगी आणि शांती ताच्या इष्टां संसारी सर्वेस बरा देवा सर्गीच्या राया पदवीदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकरता सोमिया जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुदा सोमिया देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काढणार आमची काकूत कर तू बापाच्या ओझ्यात पोसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थोया. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा वाट चुकलेल्यांक तुझ्या स्वताचो उजवाडतून सुद्धा दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडताय. आमच्या जिणयेच्या सालेन क्रिस्ती भावार्थाचेर आड वेता तें पयस करूंक आनी हो भावार्थ थीर करता तें धरूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमोसाच्या पुस्तकांतले वसाप हामाजियान आमोसाक म्हणलें द्रश्ट पयसर आनी जुदाच्या प्रांत्यांत परतून वच थंय तुजो ग्रास जोड आनी प्रावाद कर पूण बेतलाक आनी केदीस प्रावाद करिनाका कित्याक हे रायाचे पवित्र स्नान राष्ट्रीक मंदिर आमोसान आमाजियाक जाप दिली. हांव प्रावादी न्हय वा एका प्रावादाचो सीसी न्हय हांव फकत एक गवळी आनी रुबाड रुखाचो सांबाळणार पूण हांव हिंडा फाटल्यान वेतलो तेन्ना सर्वेस्परान म्हाका आपयलो आनी म्हणलें वच आनी म्हजे परजे इस्रायलाक प्रावाद कर. देवाचे उतारे. देवाची व्हड उपकार. तुझी काकूळ तामकां दाखये सोमिया आनी दयेन आमची सोडवण कर
तुझी काकूळ आमकां दाखय सोमिया आनी दयेन आमची सडवण कर सर्वेस्पोर कितें सांगता तें हांव आयकतलो तो आपल्या भक्तांक समाधानाचे उतार सांगता ताचे बेंबेरांत आसलेल्या ताची कुमोक लागीं आसा अशें ताची महिमा आमच्या गांवांत वसतली तुझी काकूळ आमकां दाखय सोमिया आनी दयेन आमची सडवण कर सांव पावलोन एपेसकारांक बरयल्या पत्रांतलें वाचप भावा भयणीनो अर्सिल्लो जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप क्रिस्ता सवय आमकां आसा त्या एकवटान सर्गीची सर आत्मीक देणी आमचे वयर वतोवन ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यान ताचे समोर आमी भाग्यवंत आनी खातावीण जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्ता थंय ताणें आमकां विसल्यान आमचे वयर ताका आसलेल्या मोगा पासत ताणें आमकां जेजू क्रिस्ता थंय आपणाची भुरगीं जायशी पयलेंच नेमल्यान ताची खुशी आनी अपेक्षाच तशी आसली आपल्या मोगाच्या पुता थंय ताणें आमकां लाभाचें केल्ल्या कुरपे देण्याचे महिमेक स्तुती जावची म्हूण ताचें योजन क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं आमच्या पथकांचें आमकां बक्षाणें मेळ्ळां आमकां सोडवण लाभल्या ह्या इतल्या उदंड मापान आमचे वयर वतल्या ती कृपा कितली व्हरती म्हूण हांव सांगू आपले सगळे जानवायेन आनी बुदवंतकायेन क्रिस्ता थंय जारी करूंक सुरवेरतावन केल्लें ते येवजणेचो गूट ताणें आमकां आतां कळीत केला देवाचे उतार हे देवाची व्हड उपकार सर्वेस्पोराचे जय हालेलुया सर्वेस्पोराचे जय हालेलुया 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 सर्वेस्पोराचे जय हालेलुया आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप तुमच्या अंतस्करणाचे दोळे उगडो अशें कसल्या बरवशाक तुमकां आपयल्यान म्हूण तुमी समजत येल्या सर्वेस्पोराचे जय हालेलुया सर्वेस्पोराचे जय हालेलुया सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सामार्का प्रमाणे सोम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या सामार्काचो वांजेल 6 वस्वर 7व्या वळी तावन 13वी वळ पर्यंत Gospel of Saint Mark, chapter 6, verses 7 to 13. एक दीस 12 जाणांक जेजून आपणा सरशी आपयले आनी तांकां देंवसार सोडोवची पदवी दिवन दोगांक धाडले आनी ताणें तांकां अशें फरमायलें वाटेक एक दांडो शिवाय दुसरें कितेंच तुमी व्हरिनाये भुती जावं पोतें जावं आनी चिरयेंत दुडू जावं घेनाये पांयांक व्हाणो घालयत तरी बदलूंक वस्तूर व्हरिनाये ह्या शिवाय तो म्हणालो खंयच्याय घरांत तुमी रिक्षात त्या वाड्यांतले भायर सन वसासर त्याच घरा रावा आनी कोणी तुमकां स्वागत दिना आनी तुमकां आयकना जाल्यार थंय थावन भायर सन वसा वेता आसतना तांकां एक सत्राय दिवच्याक तुमच्या पांयांची धूळ फाफुडा अशें ते भायर सन वचोन पातकी जिणी बदला म्हणून लोकांक प्रसंग करूंक लागले आनी ताणीं जायते देंवसार धांवडायले आनी सबार पिडेस्तांक तेल लावन गूण केली
सम्या जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखणी तुका क्रिस्ता. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्त थंय भोव मोगाचें न्हू. ह्या संवसारांत आमी येता आसतना देवान आमकां एक मिसांव दिलां म्हणून आयची लितुर्जी, साद्या काळाच्या 15व्या आयताराची लितुर्जी आमकां स्पश्ट करता. हो जावन आसा संदेश. आयच्या वांजेलांत आमकां परगट जाता. मार्काचो वांजेल 6 बोळ. गॉस्पल ऑफ सेंट मार्क चॅप्टर 6 वर्स 7. एक दीस 12 जाणांक जेजू चर्ची आपयलें आनी तांकां देंवचार सोडोवची पदवी दिवन दोगांक धाडलें. आनी ताणें तांकां अशें फर्मायलें, वाटेक दांडो शिवाय दुसरें कितेंच तुमी व्हरिनाये. मोगाचें न्हू. आमकां ह्या संवसारांत जिवीत दिता आसतना देवान एक मिसांव दिलां. हें मिसांव कितें? कशें हांवें तें मिसांव जारी करी जाय, कशें हांवें तें मिसांव पंथाक पावयचें, हें म्हाका तुका समजत तर पयलें आमी सोम्या लागीं सरा जाय. सोम्या थंय खऱ्या दाखवाली थंय एकवटा जाय. त्या दाळा आमचें मिसांव आमकां समजता. देखून आमी मिसाच्या बलिदानांत वांटेली जाता. वाचपा आमी चीत दिवन आयकता. वाचपा उपरांत त्या प्रसंगांत देवाचो संदेश आमी जाणा जावंक प्रयत्न करता. हाच्या पयल्या वाचपांत आमकां आमोस प्रवादीचें वाचप आसा. आमोस प्रवादी देवा थंय एकवटान जियेलो. देखून देवान ताका ताचें मिसांव स्पश्ट केलें. कितें तें मिसांव जावन आसा आमोस प्रवादीच्या बुकांत आमी आयकता. 7व्या वसरांत 12व्या तशेंच 13व्या बळीर. आनी आमाजियान आमोसाक म्हळें, आमाजियान आमोस प्रवादीक अशें म्हळें, द्रश्ट्या पयसर आनी जुदाच्या प्रांतान परतून वच. द्रश्ट्या म्हणजे प्रवाद्यांक दृश्ट्या म्हणून आपयतले, म्हणजे विशनरी, म्हणजे जिवितांत मुखार कितें घडता त्या विशयांत प्रवादी प्रवाद करतले. देखून आमोसाक तो म्हणटा दृश्ट्या, म्हणजे मुखार कितें घडोवंक येता तें सांगच्या. आमोसा ह्या गांवांत थावन तूं भायर सरन वचो आनी जुदाच्या प्रांतान परतून वच. थंय तुजो ग्रास सोड आनी प्रवाद कर. मोगाचें न्हू. आमोस प्रवादीच्या काळार इस्रायल म्हणजे 2 राज्यांनी विंगड जाल्लें. जुदा एका कुळयेचें प्रांत्य एक राज्य जावन आसलें, जुदा प्रांत्य. पळयत पुस्तकांत परतून आमकां वाचूंक मेळटा. आनी एक प्रांत्य उरिल्ल्या 11 कुळयेचो तो जागो या तो प्रदेश तो प्रांत्य इस्रायल राज्य जावन आसलें. अशें 2 राज्य आसले. जुदा प्रांत्याक जेरुसलेम राजधानी या केंद्र शहर जावन आसलें, तर उरल्या 11 कुळयेच्या त्या राज्याक बेथेल ल्हानशें एक शहर तें तांचें राजधानी या केंद्र शहर जावन आसलें. बेथेल म्हळ्यार आमी जाणां देवाचें घर. बेथ म्हळ्यार घर, एल म्हळ्यार देव, देवाचें घर. आनी आमोस त्या बेथेल शहरांत प्रवाद करनासलो. पूण रायाक तें बरें लागनासलें. मातनी रायाच्या मंत्रींक आनी ग्रेस्त मनशांक तें बरें लागनासलें. कित्याक ते दुबळ्यांचें शोशण करतले आनी रायाक मानवंक पळयतले, देवाक मानवनातले. आमोस थंयसर प्रवाद करता आसतना देवाचें उतर सांगता आसतना तांणी तें तिरस्कार केलें आनी आमोसाक ह्या परीन सांगलें, हे दृश्ट्या हे बेथेल शहर सोडून वच, इस्रायल सोडून वच आनी तूं जुदाक वच, थंयसर प्रवाद कर. मुंदरसी पूण बेतेलान आनी केदींच प्रवाद करिनाका, कित्याक हें रायाचें पवित्रस्थान, राष्ट्रीक मंदीर. आमोसान आमाजियाक जाप दिली, हांव प्रवादी न्ही वा एक प्रवंताचो सीसी न्ही. हांव फकत एक गवळी आनी रुमड रुखाचो सांबाळणार. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आमोस मोगाचें न्हू, देवाचे एकवटांत आसलो. देखून ताच्या जिविताचें मिसांव, ताच्या जिविताचें आपोण तो स्पश्ट तरान जाणा आसलो. तो म्हणटा आपूण एक प्रवादी न्ही, ह्या प्रवाद्याचो सीस पाटलावदारी न्ही. आमी पळयता जर तर दाक्तेर आसा, दाक्तेर असो पोती दाक्तेर जावंक प्रयत्न करता, कित्याक दाक्तेरान जोडिल्लें मस्त आसता.
ह्या दाखत्यारा ती आसली तालेंतां देणी भुरग्यांक ती आसता दिल्लीशी. कोणी एक रयत जाल्यार बेसायकार सागोळेकार जाल्यार ताच्या पुताक भुरग्यांक ही सागोळी करचे तसली देणी तालेंतां ह्या ती एक काला तांचे ती आसता. हांव स्पश्ट करता, हांव प्रवादी न्ही, ह्या प्रवादीचो पुती न्ही, ह्या प्रवादाचो शिस्त पाटलावदारी न्ही, पूण देवा थंय हांव एकवटान जियेलो देखून देवान दिलां तें मिसांव म्हाका कळीत जालां. हांवें आतां प्रवाद करीतच आनी प्रवाद केल्ल्या शिवाय म्हाका रावोंक जायना. देवाचें उतर हांव प्रगट करतलोच. कितल्या जाणांनी ताका तिरस्कार केलो तरी, ताका अडखळ हाडली तरी तो स्पश्ट जाणां सांगता. प्रवादाच्या बुकांत आमी वाचता 7व्या वसरांत 17व्या आनी 18व्या बळीर ताणें केलो तो प्रवाद बेतेल शहरांत सगळ्या इस्रायल राज्या विशान. आमोस चॅप्टर 7 वर्स 17 to 18. देखून सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुजी बायल शारांत एक वेश्या जातली. तुजी बायल ह्या शहरांत एक वेश्या जातली. तुजे पूत आनी तुजो धुवो तलवारीन मरतली. तुजे पूत आनी धुवो तलवारींत मरतली. तुजो गांव मापून वणतले आनी तूं एका अशुद्ध देशान मरतलोय. तूं एका अशुद्ध देशा वचून थंयसर तूं मरतलोय. तुज्या देशाचो सत्यानाश जातलो. मोगाचे न्हू स्पश्ट दरान देवाचो तो प्रवाद, ह्या देवाचो संदेश, देवाचें उतर, देवाचें फर्माण ताणें प्रगट केलें. आनी तशेंच जालें आमी जाणाव. उपरांत चरित्रांत कशें इस्रायल त्या राज्याचें देसवाट जाता गे म्हणून. एक फावटी मोगाचे न्हू आमकां देवातां तें मिसांव मेळटा आनी तें मिसांव जारी करूंक आमी भायर सरता. त्या मिसांव जारी करच्या कितले कश्ट येवं दी, कितली दगदण येवं दी, कितले जाणांनी ते तिरस्कार केल्यार देवाचें आपोवणें मेळिल्लो फाटीं सराना. ह्या दिसांनी हांव सांत जुजे वाजाची जिणयेची चरित्र वाचून आसलो. जुजे वाज म्हणटा आसतना आमकां वर्ती दादोसकाय संतोश भोगता, कित्याक वाज आमच्या गांवांत आसचें तें आल्कुंज. आमच्या गांवांत 12 जाण वाज आल्कुंजाचे आसात. पूण तो जल्मलो गोंयांत आमच्या सुभावा मदें 1650 आनी 1 इसवेंत एक भाग्यवंत मागण्याच्या कुटुंबांत जुजे वाज जल्मलो. ल्हान प्रायर तावनूच मागण्याची वर्ती उर्बा ताचे थंय आयली. उपरांत ताका वोट मेळ्ळी, याजक जालो. आनी त्या वेळार सिंगापूर जावन आयिल्लो एकलो याजक त्या 17व्या शतमानांत गोंयांत येवन तो आसच्या त्या फिरगजेंत कात्रिटलांत खणगणीत सरमाव दिता आनी श्रीलंकांत कातोलिकांनी भक्ची दगदोणी तो विभरशिता. त्या काळार श्रीलंकांत डच मिशनरी आनी डच लोक थंयसर आसलो. व्यापार करनासले. सगळ्या कुदरार्थान कातोलिकांक तांणी बहिश्कार केल्लें. कॅल्विनिस्ट म्हणटात तेंची तप थंयसर तांणी प्रगट केलें. कातोलीक पाद्रींक तशेंच रिलिजियसांक तांणी गडी पार केले. ही गरज्यो मोण गेल्यो. पाद्रींक मीस पेटोवंक ह्या पाद्राबांक लोकांचे कुमसार आयकूंक तांणी दिलें ना. देखून कातोलीक लोक कश्ट जातलो. मिसाच्या बलिदानांत वांटेली जावंक कुमगार घेवंक आश येतलो. लगभग 30 वर्सां त्या रितीन थंयसर लोक कश्ट नासलो. हें सगळें आयकत आसतना जुजे वाजाक आपलें आपोवणें समजलें. जुजे वाजाक आपलें मिसांव समजलें. तो वडिला लागीं वेता आनी तो म्हणटा, म्हाका श्रीलंका वचो जाय, थंयसर शुभ वर्तमान प्रगट करी जाय. वडिलांनी ताका सांगलें, आतां तूं नो वच याजाक. थंयसर कोणूच कातोलिकांक भितर वचोंक ना. पाद्रापांक चड लायकां सयत भितर येवंक दिनात. आनी थंयसर गेलो तर तुका कश्ट दितले, बंदेन घालतले. म्हळ्यार हो धड रावलो ताच्या निचेवान. अकरे ताच्या वडिलांनी म्हळें, तूं पयलें कॅनरा प्रांत्याक वच. देखून तो भायर सरलो. खाली पांयांनी, रित्या पांयांनी, पांयांक होणो सयत घालनासतना. कशायच्या वांजेलांत जेजू आपल्या शिसांक म्हणटा, दांडो शिवाय दुसरें कितेंच घेनाकात. चिरी या पोतें कितेंच घेनाकात. चडती वस्तू सयत घेनाकात. आनी त्याच रितीन जुजे वाज भायर सरलो. गंगोळी, कुंदापूर आनी त्या वाटेंतल्यान येवन सबार जाग्यार ताणें कोपेलां बांदलीं. लोकां भावार्थांत तीर केलें. मंगळूर कॅथेड्रलांत ताणें सेवा दिली. लगभग 4-5 वर्सां ह्या प्रदेशांत ताणें सेवा दिली. पाणीर फिरगजेंती थंयसर आसलो. आनी आमी जाणा थंयसर मुडीप गेल्ल्या वेळार थंयसर जाल्लें तें अजाप विजमीत. कित्याक तो थंयसर सेवा दिवन आसतना पयसल्या मंगळूर कॅथेड्रलांत थोड्या दुस्मानांनी ताका लगाड काडचें म्हणून एका पिडेस्ताची भेट करी जाय आनी पिडेस्ताक कुमगार दी जाय म्हणल्या खातीर भायर सरलो जुजे वाज.
लांब पॉयंट मांगलोर तावन थंयसर मोडीपू तेणे वेता आसतना त्या गुड्यार ताका लगाड काडचें म्हणून तांचे हातरान ते उखलता आसतना तो एकच म्हणटा हांव मरच्या पयलें मागणें करूंक आशेतां हांव मरणाक बी येना पूण मरच्या पयलें मागणें करूंक आशेतां म्हणटा आसतना ताच्या दुस्मानान ताका मागणें करून सोडलें दिंबयेर पडोन हात वयर कर मागणें करता आसतना थंयसर 3 झरी पडल्यो आनी त्या 3 झरी पैकी एक झर आजून थंयसर उदक आसा मुडीप गेल्ले आनी तुमी पळयलां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मगाच्यान अशें थंयसर उदकाचे झरी पडटा आसतना ताचे दुस्मान फोळ्ळें गेले आनी उपरांत थोड्या वर्सां उपरांत जोसेवाज श्रीलंका वचोंक आशेता श्रीलंका वचोंक सुलाबायेन जायना देखून तो टुटीकोरीन म्हळ्यार दर्या तडीक वता थंय थावन सबार कुलकार कामाचे मनीस श्रीलंका वेतेले हो थंयसर वेचा केवल एक लुंगी न्हेसता आपल्या पेंगटाक आनी कुलकारां बरीं कामागारांच्या मनशां बरीं तो तांच्या सांगता कामागारांक सांगता भायर सरता आनी अशें श्रीलंकान तो प्रवेश जाता आनी थंयसर वेता आसतना तो भुकेता तान येता ताका खावंक जेवंक कांयच नातलें सगळ्यांनी तांणी तो भीक मागोवं येता भीक मागून मेळिल्लें तो जेवता खाता पूण गोमट्यान ताजें कोंत आसता देखून सबार जाण वेजमी जातात हो कित्याक कोंत घालता थंयसर कोंत घाल मरियमायेचें भक्तीपण आदारूंक सयत थंयसर विरोधपण आसलें पूण सवकास सवकास कातोलिकांची वळख ताका जाता सवकास सवकास कातोलिकांक सांगाता घाल गुपीत रातीचें कोणाकी कळनातल्या बरी अंडरग्रावंड म्हणल्यार बरी थंयसर तो मिसां भेटयता लोकांचें खूब सारां तो आयकता आनी सवकास सवकास कातोलीक भावार्थ परतून थीर करता लोक तरी बऱ्या रितीन संतोश पावता लगभग 30 वर्सां जावन तांकां खूब सारां नातल्लीं मिसां नातल्लीं तांचो भावार्थ प्रकट करूंक खूब व्यस्तां नातल्लीं पूण सवकास सवकास जोसेवाज थंयसर लोकांक कातोलीक भावार्थ थंय फाटीं हाडटा आज आमच्या भारत देशांत मगाच्यान केवल 3% क्रिस्तांव आसा तर श्रीलंकांत 10% लोक क्रिस्तांव जावंक जोसेवाज कारण जावन आसा ताळये पेटोवन आमी देवाक आनी होकळा दिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमच्या पुर्वजां पैकी एकलो जावन आसा जोसेवाज पळया ताचो भावार्थ पळया ताचें प्रेरण पळया ताची उमेद वेता तो भिकाऱ्या बरी म्हणटा फटाक खावंक जेवंक ताका नातलें कितले बटी तानेलो कितले बटी भुकेलो ताका बंदडेन गेलें कश्टिलें ताका पूण आपल्या भावार्था तावन फाटीं सरलो ना तो वेता आसतना कांयच व्हरूं ना ताणें पांयाक मोचे सयत व्हरूं ना एक पोतें तो व्हरून वेतालो एक पोती त्या पोतयेंत त्या ल्हानशा वस्तुरांच्या बंडलांत ताणें व्हरून गेल्लें जावन आसा केवल मिसाचे थोडे बूक आनी पवित्र आयदनां लोकांच्या वांजेलांत आमकां वाचूंक मेळटा 22व्या वर्सांत 30 आनी 7 वळीर जेजूस इसारता वाटेर चिरी बुती ह्या कांयच व्हरनासतना तुमी गेल्ल्या वेळार कितेंय तुमकां उणें पडलें गी म्हणून लुकासा वांजेल 22व्या वर्सार 35वी वळ लूक चॅप्टर 22 वर्स 35 आनी जेजूचे शिस म्हणटात कांय येना आमकां कांयच उणें पडोवना जोसेवाजा की मोगाच्यान कांयच उणें पडोवना ताज्या बदलाक भावार्थ सगळ्या श्रीलंकांत वाडलो सोडलो आनी उपरांत सबार कातोलीक फादऱ्या गोंयांत हांव येवन थंयसर मिसां वावर करच्याक तो कारण जालो आयका तुमी लुकासा वांजेल 22व्या वर्सार 35वी वळ चिरी बुती वा वणन आसतना हांवें धडल्या वेळार तुमकां कांयपणी उणें पडलें ताणें जाप दिली कांय ना मार्काच्या वांजेलांत 6व्या वर्सांत 8व्या वळेर आज आमी आयकल्ल्या वांजेलांत जेजू आपल्या 12 जाणां शिसांक तेंच म्हणटा वाटेर वता आसतना कांयच वरी नाकात देवाचेर पातयेवन भायर सरा तुमच्या जिवितांत सगळें सर्गीचो बापूस वदक शितलो मार्क चॅप्टर 6 वर्स 8 मार्काचो वांजेल 6व्या वर्सार 8वी बोळ आनी ताणें तांकां अशें फर्मायलें वाटेक एक दांडो शिवाय दुसरें कितेंच तुमी व्हरिनाये बुती जावं पोतें जावं आनी चिरयेन दुडू जावं घेनाये मोगाच्यान देवाचेर पातयेवन आमचें जिवीत आमी आरंभ केल्ल्या वेळार देवाचें मिसांव जारी करूंक आमी मुखार सरल्या वेळार देवूच मोगाच्यान आमच्या जिवितांत आसा म्हणून दाखोवन दिता मार्काच्या वांजेलांत 6व्या वर्सांत 13व्या वळीर जेजून 12 जाणांक स्पश्ट तरान सांगलें मार्क चॅप्टर 6 वर्स 13 तांणी जायते देवसार दवंडयले आनी सबार पिडेस्तांक तेल लावन गूण केली मोगाच्यान जेजून सांगलां हांव तुमच्या सांगात आसतलो मारेकार विकाळ जीवदाळ तुमी हाती घेतल्यार तुमकां कांयच वायट जावचें ना तुमी वीख बी पियेल्यार तुमकां बाधक जावचें ना
ताच्या बदलाक पिडेस्तांचेर हात दवरतले आनी पिडेस्त बरें जातलें, पिडेस्त गूण जातले, अजापां विजमितां जातलीं. जुजेवासाच्या जिवितांत कितलीं अजापां विजमितां जालीं. एक पडी हांगासर कुंदापूर ताणें तो सेवा दिवन आसतना थंयसर तो राती दिंबयेर पडोवन मागणें करनासलो आनी एकलो याजक ताका पळोवंक वता. म्हाका दिसता तें गोंयांत जाल्लें घडीत. तो पळोवंक वता आसतना जुजेवाज धरणीर ना, वाऱ्यार आसा. ध्यानांत इतलो तो मग्न जाल्लो की ताची कूड धरणीर थावन उंच उबारता. वाऱ्यार आसलो तो मागणें करता आसतना. श्रीलंकांत तो आसता आसतना थंयसर एक पटी विशेश वाऱ्या वादळाचो पावस आयलो. एका कुद्र्यार वसोंक, एका आयलँडार वसोंकूच जायनातलें. सबार जण वर्तक, बिझनेसमॅन, व्यापारीस्त थंयसर वचोंक राखोन आसले. पूण जुजेवाज, फादर जुजेवाज आपल्या शिस्तां सांगता, पाटलावदारा सांगता थंयसर पावलो. तो पावलोच उरले सगळे कशें वेचें म्हणून खंत बेजाराय उसार नासतना, कित्याक इतलो शेरंदारीचो पावस आयलो म्हणून दुरसात आसतना हो तरी दिंबयेर पडटा, मागणें करता आनी उठता आनी म्हणटा आपल्या पाटलावदारांक, येया आमी या, आमकां हो आवरू कसल्यांच बादक करचें ना. सगळे तरी भियेले, खावजेले, हो पाद्र्याक कितें वचोन आतां उदकांत बुडोवन मरता काय म्हणून. तो उदकांत वेता आसतना तो बुडलो ना. उदकांत बुडनासतना मुखार वेता आसतना ताजे पाटलावदारी ताच्या फाटाफाट गेले आनी उदकांत उतरोवन तिसल्यान पावले. पूण फाटल्यान आसले व्यापारी उपरांत ताचे बरींच वचोंक प्रयत्न करता आसतना तांकां तरी जालें ना. ते बुडले, देखून उपरांत ते फाटीं आयले. सबार अजापां विजमितां मोगाचें न्हू जुजेवासाच्या जिवितांत कडल्यान. त्या गांवांत दुकोळ पडलो एक फावटी. सबार वर्सां पावसूच नातलो. रायस थंयसर श्रीलंकाचो राय भोव खंतीस जालो, कित्याक लोकांचो ताका वर्तो मोग आसलो. ताणें येवन जुजेवासा लागीं विनंती केल्या वेळार तो एका गुड्यार एक वेदी बांदता, थंयसर कुरीस दवरता, सक्कट लोकांक आपयता आनी उपवास प्राचीत करून मागणें करता. जुजेवाजान मागणें अखेर केल्लेंच त्या मागण्याच्या उबेक मोडां मांडटात आनी ती मोडां खाळीं जातात आनी त्या मोडांत सिरंदरीचो पावस वतूंक सुरू जाता. जुजेवाज आनी तशेंच ताच्या वेदीचेर एक शेण पावस सयत पडना, पूण सगळ्या गांवार जाय पुरतो पावस येता आनी सक्कड लोकांचो दुकोळ, सक्कड लोकांची भूक तान सगळी थांबता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. एका गांवांत मोगाचें बार विकाळ जीव दाडी येतले परतून परतून. सांग जुजेवाजाक, त्या दाळ तो फादर जुजेवाजाक सांगल्या वेळार तो त्या गांवाक वेता. थंयसर एक क्रिस्त पुरता आनी थंयसर तो मागणें करता. आनी ताच्या उपरांत आजून पर्यंत त्या गांवांत म्हणटात की जीव दाळ म्हणली येवंक ना. मागीर एका गांवांत एक कठीण रागिश्ट हस्त येवन लोकांची सगळीं घरां देसवाड करता आनी तांचे बेळें देसवाड करतली. फादर जुजेवासाक सांगिल्ल्या वेळार तो थंयसर येता, बेंजार केल्ली एक वात पेटयता आनी त्या हस्ती मुखार वता. लोक सगळो भियेलो. ती हस्त आतां क्रूर हस्त जुजेवासाक मान उडयता कोणा म्हणून. ती बेंजार केल्ली वात जळची पळयलीच हस्त दिंबी घालता आनी उपरांत ती पाटी वेता. तो गांव सोडून ती हस्त वेता. मागीर उपरांत थंयसर केदींच ती पाटी येवंक ना. असलीं सबार अजापां विजमितां जुजेवासाच्या जिवितांत आमी पळयता. कित्याक जुजेवासान संपूर्ण तरान मिसांवा खातीर आपणाकच समर्पण दिलें. जुजेवासाचो जाल्यार महान व्यक्तीक मात्र न्ही मोगाचें नांव मिसांव देवान दिलां. केवळ जुजेवासा जाल्ल्या महान व्यक्तीक मात देवान आपयला न्ही. साम फावल मोगाचें न्हू आपलें आपोवणें समजल्लो, आपल्या मिसांवाक आपणाकच संपूर्ण तरान समर्पण दिल्लो. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमचे लागीं उलयता. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र तें 1 वचोर 4 आनी 5 ओळ. देवाचो संदेश म्हाका आनी तुका तो दिता. एफेशियन्स चॅप्टर 1 वर्स 4 and 5. ताचे समोर आमी भगवंत आनी कातवीण जावच्या संवसाराचे स्थापने आदीं क्रिस्ततयेन ताणें आमकां विंसल्या. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. वी आर चोजन माय डियर ब्रदर्स अँड सिस्टर्स. आपोवणें आमकां मेळ्ळां, आमकां विंसलां. आमकां कितें केलां? देवान विंसलां. सगळ्या संवसारांतल्या लोकां मदें मोगाचें न्हू क्रिस्तवांक, कॅथलिकांक देवान विंसलां. न्हयच केवळ पाद्र्यापांक, सिस्टरांक, रिलिजियसांक, मिशनरींक देवान विंसलां. हर एका क्रिस्तावांक विंसलां. केदाळ विंसलां? संवसाराच्या स्थापने आदींच विंसलां. कित्याक विंसलां? हो सगळो संवसारच एक समुदाय. द होल वर्ल्ड इज अ कम्युनिटी. आनी पवित्र सभा मोगाचें न्हू एक समुदाय. आनी आमची फिरगज एक समुदाय. आनी आमच्या फिरगजींत हर एक वाडो एक समुदाय.
आनी त्या वाड्यांत हर एक कुटुंब, हर एक घराणें, हर एक घराबो मोगाचें न्हू, एवरी फॅमिली इज ए कम्युनिटी. एक कम्युनिटी, एक समुदाय. आनी त्या समुदायांत मोगाचें न्हू म्हाका तुका विविध रितीचें आपोवणें मेळ्ळां. विविध रितीचें आपोवणें आमी पळयता. देवाचें उतर प्रगट करूं, सुवार्ता प्रगट करूं. थोड्यांक आपोवणें मेळ्ळां मिडियांत वावर करूंक. आमी पळयता हांगासर आमचो फादर युवान गोम्स, तशेंच आमी पळयता आमचो प्रितम, थंयसर व्हिडियो रेकॉर्डिंग करतात. आनी तें रेकॉर्डिंग केल्लें सांजेर बरें करून बसून बरें करून एडिटींग करून बरी एक CD करून एक बरें एक प्रोग्राम करून विविध TV चॅनलाक, डिवायन वर्ल्ड, या दायजी वर्ल्ड, या कोंकण वर्ल्ड, या नामा TV, विविध चॅनलांक ते दितात. आनी ती चॅनलां युट्यूबाचेर सयत वेतात. सगळ्या संवसारांत ती पळयतात. देवाचें उतर आयकत आसतना, देवाचें उतर प्रगट जाल्लें पळयत आसतना कितलेशा लोकांक ती बदलावण येता. आमी जाणां कितलेशा जाणांची पिडा गूण जाता, कितलेशे जण कन्वर्टर जातात, कितलेशे जण देवा थंय आकर्शीत जातात, कितल्या जाणांक बुजवण मेळटा, कितलेशे जाणांची दुकां पुसून काडटा. देवाचें उतर परती अजापां विजमित जातात. देव मोगाच्यान विंसून काडटा विविध रितीन. आनी आमकां एक मिसांव दिता. आमचो भाव जॉन डिसोजा येता थंय जावन पेरार्तावन संगीत वाजोवन खेळटा, गायन करता. तशें सांगता मारिया तशेंचाची धू शारल गायन करतात. तें गायन आयकत आसतना थोडे फावटी आमकां आमच्या काळजांत पवित्र आत्म्याचो अनुभव जाता की ना. कितले जाणां मोगाच्यान बरें गायन आयकत आसतना पवित्र आत्म्याचो अनुभव जाता. ताळयो भेटोन देवा गर्गा आनी होगलाप दिया. प्रेज द लॉर्ड. सगळ्यांक जाता पळया. तें एक मिसांव. तांकां सबार दुसरे राटावळी आसता, तांच्या घराचें काम आसता, तांचें शिकप आसता, तांचो फुडार आसता, या पयशे जोडूंक या दिसपडतो ग्रास जोडूंक आसता. पूण सगळें बगले दोन येवचें आमच्या भयणी वेरोनिकाक ते एक आपोवणें देवाचें उतर प्रगट करूं. आनी सबार जाण हांगासर पळयता विविध रितीन हांगासर सेवा दितात. कदेलां घालूंकी, उपरांत कदेलां काडूंकी, पाद्राबाची मुस्तायकी दवरूंकी, आनी हांगासर निताळाय करूंकी, विविध रितीची सेवा. आनी थोडीं जाणां हांगातान वॉट्सॅपाचेर तुमकां मेसेज येता, ती मेसेज दुसऱ्यांक धाडटात. आनी हांगासर असलेले ते कडतिले व्हरून दुसऱ्या फिरगजेंत दिवन लोकांक हांगासर रेतेरी अशें करतात. ह्याच दिसांनी हांव जाणा एकलो पयलेंतावनी हांव ताका जाणा बॉम्बेतावन येता. हांगासर रेतेर जाता आसतना ताका रेतेरीन वांटे जाता आसतना ताका वर्तो दैवीक अनुभव जाला. देखून तो कितें करता, हांगासर रेतेर जाता म्हणून भोंबईन सयत सबार फिरगजेनी तो कळीत करता. आनी हांगासर रेतेर जाता आसतना तो स्पॉन्सर करता. ह्या दुसऱ्यान स्पॉन्सर करूंक तो प्रेरण दिता. रेतेर करून दी लोक, बरो जावन दी लोक, तांच्या जिवितांतले देवसार धांवोवन दी, तांकां बुजवण मेळोवन दी, सबार जाणांची पिडा गूण जावन दी आनी बरेपण लाभोवन दी म्हणल्यार एका उद्देशान. मोगाचें न्हू आमकां देव एक मिसांव दिता हर एकल्यांक. थोड्यांक व्हडल्या समुदायांत सगळ्या संवसारांत मिसांव वावर करूं, थोड्यांक एका फिरगजेन, थोड्यांक वाड्यांत आनी थोड्यांक आपल्याच कुटुंबांत, आपल्याच घरांत. घराच्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्यान जेजू लागीं येजय, जेजूची सुवार्ता प्रगट जायची. हर एका घरांत मागणें रोजार आसा जाय. हांगासर एकलो रेतेर केलो ताका विशेश दैवीक अनुभव जाल्लो. म्हजे कडेन तो म्हणटा त्या दळपर्यंत तांच्या घरांत मागणें आसनातलें. मागणें ना म्हणून न्ही म्हणटा तो. आमकां सवयेची एक सांजेची आमोरी आसतली आनी तेर्स आसल्यार 1 कण या 2 कण. पूण हांगासर रेतेर करून जाल्या उपरांत 5 कण तेर्स करचो मात न्ही. ताच्या उपरांती आनी पयलीं कांतारां गावची, गितां गावची एक विशेश ताका आपोवणें ताका मेळ्ळें. आनी तो म्हणटा त्या मागण्याच्या अखेरीक ताका बगलें दिंबयेर पडोवन हात वयर करून मागणें करी जाय म्हणून. ताणें दिंबयेर पडोवन हात वयर करून एक वैयक्तीक मागणें केलें. ताच्या भायल्या भुरग्यांक भारी खुशी जाली तें मागणें आयकून. तितल्या अपुरबायेन ताणें मागणें केलें. आनी ताच्या उपरांत तो म्हणटा एका दिसा एकल्यांक मागणें करून ताणें मुखार आपयलें. एक दीस ताच्या बायलेक आनी एक दीस एका भुरग्याक आनी एक दीस आनी एका भुरग्याक आनी एक दीस ताच्या बापायक आनी एक दीस आवयक. आनी अशें कुटुंबांत एका दिसा एकल्यांन वैयक्तीक मागणें करचें. आनी अशें मागणें केल्ल्यान तांच्या कुटुंबांत कितली बदलावण आयल्या म्हणून तो म्हाका म्हणटा. कितली बदलावण आयल्या आनी कितलो संतोश आयला घरांत, कुटुंबांत. तो म्हणटा कितलो संतोश आयला. आनी घरांत आसले राग, हगे, फारीचपणाची भोगणां आनी कितें एकामेका दुरसोन उलोवचें आनी हेरां विशयांत कितें कितें खबरो करचें सगळें पयस केलां. म्हाका जेन्ना मिसांव देव म्हाका कसल्या मिसांवाक आपयता तें जाणा जायचें जाल्यार देवा लागीं मोगाचें न्हू आमी एकवटान जियेचय. देखून आमी देवा लागीं येचय, हेरांक देवा लागीं हाडिचय. मार्काच्या वांजेलांत 2ऱ्या अवसरांत आमी वाचता 2ऱ्या आनी 3ऱ्या वळीर. गॉस्पल ऑफ सेंट मार्क चॅप्टर 2 वर्स 2 and 3. 6 जण एका आरिगाराच्या पिडेस्ता उकल हाडून येतात. कित्याक उकल हाडून आयले?
आरिगाराच्या पिडेस्ता कितें करूंक जायना सोलोंक जायना ताका उलोवंक जायना ताजे हात पाय हालोवंक जायना पूण आमी आमच्या जिवितांत आरिगाराच्या पिडेस्ता बरी जावंक पुरो आरीच्या पिडे बरी जावंक पुरो आमचे हात आसात म्हूण हात हालनात बरीं कामां करूंक जायनात आमचे पाय आसात म्हूण मागण्याक रेतरेच्या जाग्याक वसोंक आमकां एका रितीची आळसाय या बांदून दवरल्या बरी आमकां आसता कोणे म्हणी मोगाच्यान आमकां होरी जई सबार लोक सगळ्या संवसारांत आसा आश येता मोगाच्या न्हू देवा लागीं येवंक देवाचें उतर आयकूंक कसली ना जाल्यार कसली एक अडकळ बंदडी तांकां आसता तांकां आपोवन हाडूंक देवान तुका नेमला हालेलुया हालेलुया तुज्या घरांत कोणी एकलो आसा मिसांव वचनातलो कुमसारा वचनातलो तुज्या घरांत कोणी आसा रेतीरियानातलो तुज्या सेसामारा कोणी आसा तुका वळखीचो तुज्या मोगाचो इश्ट तुज्या लागीं मस्त संगती उलयता सबार संगती हांसून खेळोन उलयता ताका कशें म्हणी कन मागणें कन प्राचीत कन त्याग उपास कन ताचे खातीर एक रेतेर कन बरें कन ताका सांगून ताका रेतीरेक हाडची जबाबदारी तुजी थानय देवाचें उतर आयकशें करची जबाबदारी तुजी जावन आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया असलें मिसांव मोगाचें नांव आज सांब पावल म्हाका तुका जागयता एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत पयल्या वसरांत 12व्या वळीर सांब पावल आमकां म्हणटा आमच्या जिवितांत आमी करच्या मिसांवा द्वारी आमी जियोवच्या आमच्या आपोवण्या द्वारी क्रिस्ताक महिमा जायचे देवाक महिमा जायचे एफेसियन्स चॅप्टर 1:12 ख्रिस्त थंय पयले बरवो सोदन आसलेले आमी ताचे महिमेक होगलीक हाडीत जाय म्हूण ताणें आमकां आपोवणें दिलां प्रेज द लॉर्ड प्रेज द हालेलुया हालेलुया तर मोगाच्यान आमी सगळीं दोळे धांपया बापा तुजी दैविकतेने उंडो आनी नाका सोरो वो पुंडिता भक्तीपणी रस्तार तू आमचो खरो बापा तुजी दैविकतेने उंडो आनी नाका सोरो वो पुंडिता भक्तीपणी रस्तार तू आमचो खरो भावा भयणीनो आमी भेटोवचें हे मिसाचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी महिमे आमच्या आत्मेच्या सर्वस्वर मांडून ठेव ह्या उंड्या आनी वायना सगळे आमकां आमी देवा समर्पण दिवया ह्या ताटांत उंडो आसा आमचें जिवीतच ह्या उंड्याक सरी करया आनी देवाक समर्पण दिवया ह्या कालसेन दाकारोस आसा ताचे सांगाता सर आमची ते आसा विशेश रितीन आमचो मोगाळ अनादेक बाब थॉमस डिसोजा मरण पावलो मुक्काचो विकार जावन आसले तांकां सासणी विशय मागया ताज्या दुखेस्त कुटुंबा खातीर आमी मागया फिरगजकारां खातीर मागया देव तांकां बुजोवं दी हांगासर केदाळ येता ती श्रीमती लिल्ली मिरांडा आमकां मोगाची ती हुशार नासतना आस्पत्र्यांत आसा देवान तिका बेगीनच बरी भलायकी दिवन फाटीं आपूण हाडचे खातीर ती मुखार आसतली मरयेचो तेर्स विशेश रितीन ती करतली तिच्या पासत तिच्या कुटुंबा पासत मागया सर आमच्या पिडेस्तां पासत मागया आनी विशेश जावन कोण हांगासर रेतीरेक आनी येतली आमकां मोगाची जावन आसा ती थोडीं जाणां पिडेस्त आसा आनी थोडीं जाणां उतर प्राय खटल्यार आसा आनी थोड्या जाणां हांगासर आयिल्ल्यांक काम जायचें सैरीक जायचें काजारी जिवितांत भुरग्यांचें देणें जायचें सर बंदडीन ते सुटका जायचें वायट संवय असो न्हू आसाचें तांच्या भुरग्यां बरो फुडार जायचें ह्या तांचो व्यापार वैभट बऱ्या तरान जायचें सर आमची त्या सवां देवाक समर्पण दिवया सर्वेस्परा तुका उलो मारतले तुजे पवित्र सभेच्या देण्याचेर तुजी दयाळ दिस घाल आनी आमची पवित्रताय वाडोव ती बदलून आमच्या आत्म्याचें पोशण करून दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांवें सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो तुमचे सवें आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराक उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवा धिनवासुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदेदार आनी सासनाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय
जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमी तुका दिन वासू फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो आमच्या अस्कत विनाशी सैंबाक तुवें तुज्या अगणीत पदवेचो आधार दिलोय पूण सोडवण आमा मनशांची आमच्या सारक्या एकल्यान हंस करची मनशान होगडायलेली इश्टगात तुजी जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं खुद मनशान परतून जोडची ही येवजण तुज्या मोगाची आनी तातूंत अदीक परजळटा महिमा तुजी देखून त्याच जेजू उदेशी देवदूतांचो सगळो दळबार संतोषान बरोवन तुजे मुखार तुका वाखणता वयर सरकार तांचे वाखणेक आमचे ताळे मेळोन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता दरबाराचो सर्वेस्पतू सरकारी संसार भरला तुझ्या वैभवान पुसकी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचे सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्या धडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं दी ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुखुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका अधीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची म्हज्या सम्या आनी म्हज्या देवा तेच परेन जेवण जातस सम्या जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत पातकांचे बक्षाणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात म्हज्या सम्या म्हज्या देवा भावार्थाचो घुट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्याने येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडूणची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेला तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा लुईस पावल आमच्या गुळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरसर मेल्यान त्या आमच्या सर भावा भयणींची विशेषान आमच्या कुटुंबाच्या सर मोगाच्या संध्यांची तांचो आमी आज उडास करता आनी प्रत्येक जावन फादर थॉमस हांची सर्वांची तूं काकूळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अवंकार मरिये देवाच्या माया सांगाती भगवान जुजे तिचो पती भगवान धर्मदूत आनी सर कळेन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा आमेन
देवाचें राज आमच्या मदें येचें. ही देवाची मांडवळ, देवाचें मिसांव आनी आमची आशा आनी आमच्या काळजाचो अत्रेक. देखून एक घडीभर आमी दोळे धांपया, आमच्या बापाचो आमी नियाळ करया आनी त्या बापा लागीं आमी काळजान तावन मागया ताचें राज आमच्या मदें येवं दी म्हणून. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां काळजान पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. एक घडीभर आमी दोळे धांपया. कोण कश्टांत आसात, संकश्टांत आसात, सबार समस्यांनी वेडो घाला तांकां. कोर्टाची केसी आसा थोड्यांक, जैलांत आसात, वायटाचे सवय आसात, सोडूंक जायना तांकां. पियोणें ह्या कसलीच वायट सवय, तांचे पासत आमी व्हडा अत्रेगान मागया. सर्वेस्परा वायट आवेगनांतलें, पिडेशिड्यांतलें आनी समस्यांतलें, सर संकश्टांतलें आमच्या भावांक भयणींक तूं निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्थकाय दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सर पातकाच्या बांदपासांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कित्याक सोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनभुतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. सम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. एकामेका शांती वांटून घेवया. पीस बी विथ यू. शांती तुमकां. देवाची शिळी संवसाराचे पाप करतली आमची काकूट कर. देवाची शिळी संवसाराचे पाप करतली आमची काकूट कर. देवाची शिळी संवसाराचे पाप करतली आमकां शांती दी. हो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपोवणे मेळयली आमी सर्व सुभागी. प्रार्थोया. सर्गींच्या बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. हे पवित्र रितीन परतून परतून वांटो घेवन तुजें जिवीत आमचे भितर अधीक आनी अधीक वाडो हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे उपकार. अचल हांव सर्वेस्परा म्हज्या भरवशां कित्याक तूं काकुळटा. नितळसां हांव लालयता तुज्या मैपासान. आतां कर म्हाका नितळ. गुडी तूं शेळ्यांक चरयता. शेळी हांव म्हजो पोस करता. तुजे हांव पयस पावतना पाटी हात हिंडान दवरता. अचल हांव सर्वेस्परा म्हज्या भरवशान कित्याक तूं काकुळटा. नितळसां हांव लालयता तुज्या मैपासान. आतां कर म्हाका नितळ. गौरव कर म्हाका सांबाळटा. आडवारांत आसता निवारता. पडलेल्या वेळार उठयता. भरवसो म्हजो घट करता. अचल हांव सर्वेस्परा म्हज्या
तुज्या भरवशान कित्याक तूं बोका करता नितळ जाव हांव लालयता तुज्या मैपासान आतां कर म्हाका नितळ